मांडार कितें आसता, जसो नमनान सुरू जाता तशें दंडवतान तो जागोर सोंपता. मांड दवरप म्हणून एक प्रकार आसा, विधी आसा. सुरवातीक मांड चालू करप म्हणजे नमनान चालू जाता आनी जागोर सोंपलो, निम्माणें सवंग जालें, निम्माणें सवंग सादर जालें तेजे नंतर परत दंडवत म्हणून एक हें आसता, विधी आसता. मागीर खेळगडे सगळे ते परत मांडार बसता आनी मागीर देवाक पारायता, दंडवत घालता की जागोर बरे भशेन जालो. म्हणजे एक कल्पना अशी म्हणजे खेळगड्यांची की हो जागोर पळोवपा खातीर लोक तर आयिल्लेच, मनीस तर आयिल्ले, सगळे हे लोक आयिल्ले, तेच बरोबर सगळे देव आयिल्ले थंय. तांकां कोण देवचार, ते कोण अशें मानतात न्ही, सातेर, हे सगळे देवांचें थंय हें आशिल्लें, अस्तित्व आशिल्लें. तिणें हो जागोर पळयला. आतां जागोर सोंपलो, तुमकां नमस्कार करता आनी तुमी चला, आमी वता. अशें भावनेन तो दंडवताचो कार्यक्रम जाता.